पार्टी म्हणजे मंडल ब्लॉक महिला आणि तशेंच आमचे मेन म्हणटा प्रमुख भारतीय जनता पार्टी यूथ यांनी आज चवथीचो बाजार करपाक त्या लोकांक हांगा एक शेड घालून लोकांचो चवथीक जे आमकां सामान लागता ते विकपाक साजरी करपाक लोकां मदें येवपाक हे आज स्टॉलां घातल्या। त्या इनोव्हेशन सुवाळ्याक आमचे मदें भारतीय जनता पार्टीचो कुचराचो मंडल अध्यक्ष मनोज बाब नायक तशेंच जनरल सेक्रेटरी राजन बाब तशेंच आमचे प्रदीप बाब कावन्सिलर तशेंच आमचो झेडपी सावथ गोवाचो अध्यक्ष आणि हे वाठाराचो झेडपी मेंबर सिद्धार्थ बाब आमचो मुकुंद बाब आमचे सगळे आकाश बाब बाकीचे सगळे यूथ मेंबर्स आणि मोगाड भवानी मैदानार ही बरी गोष्ट हांगा जाल्ली आसा कुचड्यार आणि मे बी हो फर्स्ट टायम तेणी भुरग्यांनी आणि मंडळान केला आणि प्रोत्साहन बरो मेळिल्लो आसा। तशेंच तांकां प्रोत्साहन दिवपाक जे आयच्यान गणपतीचे म्हणजे 4 दीस म्हणजे आयज फाल्यां परवां आनी हेरवां हो माटो वाजतलो। जे काय कोणाक मातोडी आणि बाकीचे सामान हांगा शेड घालून ताका पावस पडलो जाल्यार तांकां त्रास जातले तांकां एक करून तेणें बरी गोश्ट केल्ली हांव तांकां सगळ्यांक शाबासकी दिता आणि तशेंच तुमच्या माध्यमांतल्या लोकांक हांव चवथीची उनुनी परबी दिता। गणपती बाप्पाचे आमी कोण तरी 1 दीस आमचे कडेन घरा कडेन दवरता कोण 5 दीस दवरता कोण 7 दीस दवरता हे दवरता तेन्ना आमची भावना जी आसा आमी गणपतीचे पांया कडेन घालता आणि हांव मागता गणपती बाप्पा कडेन की ही भावना जी लोकांची आसा जे अपेक्षा लोकां कडेन आसा गणपती बाप्पा कडेन ती लोकांची पुराय करची। आमचो ह्या वाठाराचो लोकांचो एक हे आसा की मायनींग आणि बाकीच्यो गोश्टी हांगा येरादारी वाडपाक जाय। हांव गणपती बाप्पाक हर वर्साक मागता हे फावटी सीएमाकूय सांगूंक सोदता की बेगीन बेगीन ह्या वाठाराचें मायनींग बेगीन चालू करचें सो हो वाठाराचो बाजार आणि बाकीच्यो गोश्टी ह्या वाठाराचे पयलीं कशें आसतले तशें परतून जावपाक जाय। हे करून आयच्या ह्या गणपतीचे मातोडी बाजारान परतून एकदा हे सगळ्यांनी स्टॉल लायली आणि बाकीचे कोण येवपाक सोदता जाल्यार त्यांचे नांवां दिवची सो त्यांच्या खातीर आमी प्रोविजन उरलेले 3 दीस करूंक शकता। त्या लागून परतून एकदा सगळ्यांक गणपतीची उनून परबी आणि आयज आयोजीत केल्ल्या खास करून चवथीचो बाजार हेच्या शॉपाच्या स्टॉलाच्या इनोव्हेशन आमचे मदीं आसात। कुचड्याचे घराडचे आमदार निलेश बाब प्रभुराम तशेंच सावथ गोवाचे झेडपीचे उपाध्यक्ष सिद्धार्थ गांव देसाय आपले चेअरपर्सन काउन्सिलर प्रदीप नायक आमच्या मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी राजन बाब मुकुंद आकाश आणि सगळे हांगासर समेस्त आसलेले आमचे बरी उमेद दिसता की आयज खंय तरी सरान आयज इनिशिएटीव घेवन चवथीचो बाजार हाडला। आयज पुराय गोंयभर गोंयकारांचो एक उमेदीचो सण म्हणल्यार चवथ आणि चवथ येता तशेंच गोंयकार पुराय आपल्या चवथीच्या तयारीत लागता। आयज गणपतीक जे साहित्य लागणारे आसा खूब अशें आमकां आरती म्हणना आसतना जर आमचे जर माटोळी घालता माटोळीचें सामान म्हणजे विविध अशें सामान आमच्या चवथीचें आनी गोंयकार पुराय चवथीच्या रमान आसा। येणाऱ्या 3 दिसांचो चवथ आसा आणि खंय तरी हो हाडले पयलीं आमदाराचें हांव देव बरें करूं म्हणटा। आयज फाटींच आमी 8 दीस 4 दीस पयलीं पुराय वाठारांनी आमदारान आमचे घुमट शामेळ आनी ताशाळे दिल्ले एक फरक हेतूच आसा की पुराय गोंयकार मेळोन भांगोन एक चवथ साजरी करता आणि त्याच्याच अनुशंगान आयज फाटींचो आमी हो चवथीचो बाजार दवरला। हांव सगळ्या कडेन मागता की ह्या चवथीच्या बाजारात स्टॉलान जितले सामुग्री आहा गणपती लागणारी सगळ्यांनी घेवची आणि परतून एकदा येणारी चवथीची सगळ्यांक शुभेच्छा त्या अजून तर कांय खबर ना आतां कळटलें कितें म्हणजे आयच्यान बाजार स्टार्ट जाला चवथी बाजार आयच्यान स्टार्ट जाला न्हू आतां पळोवया मुखार कशें आसा फाल्यां परवां तुमकां कळटलें। आतां तुमी हे माटोळीचें सामान हाडटात तें खंयच्यान हाडटा आनी कशें करून हें आमकां बाजार फोंड्या मेळटा मडगांव पणसतारी ह्या तिनूय बाजार भोवनान वचून तें इल्लें सामान हाडटा आनी हांगा गांवच्या लोकांक आमी मातशें दितात रेडी करून दिता सगळें। आतां कितले दीस हे माटोळी सामान तुमी दवरतात अशें? हे 2-3 दीस मंगळारा सुद्दां हें करपाचें बुधवारा चवथ न्हू मंगळारा सुद्दां आमी बाजार करतात। आनी हे बाजारांक आतां कुडचडे म्हणटा फेमस केप्यां खंयचे लोक येता हांगा बाजार करपाक? तुमी हांगा कित्याक सावड्डे बाजारां म्हणटा मातशें कमी रेट मेळटा म्हणून सगळे लोक बाजारांत येता सावड्डेच्या केपेच्या सगळे येता सावड्डेचे सुद्दां येता सगळे पयसल्यान म्हणल्यार खंयच्यानशे तुमी अशें पळयलां पयसल्यानशे खंयचेशे येता लोक? पयसल्यान म्हणल्यार कितें जाता खंयच्या चुकान येयले पावली हेवट्यान पोटा मारी येयले जाल्यार ते रावता आनी मोटो घेवन येता वयता हांगा ह्या फावटी बाजार बरो आसा दिसपाक बरो मेळटा। आज आयतार मागीर 1-2 दीस उरले ना हेच्या आतां प्रचंड गर्दी पडटली बाजारांत आनी पळय माटोळी आसा हांगा तरेतरेची आमची कापड आसा हे आसा चुकरे आसा सगळे आसा आमगेले शामेळे आसात घुमटां आसात बारीक भुरग्यांची घुमटां आसात मिडियम भुरग्यांची घुमटां आसात व्हडली घुमटां आसात 4-5 तरेचे शामेळे आसात। आतां रेट कशी आसा बाजारांत माटोळी सामान आनी जी घुमट आनी शामेळ आसा तेंचे? माटोळी सामान आतां कितें ह्या वर्सा मातशी ती कांगलां बिंगलां आसा पळय ती मातशी रेट वाडले कडेन आसा। वर्सा ती 30 रुपयांनी चुडी आसताली ती ह्या वर्सा 50-60 रुपया जाले कडेन आसा। घुमटां शामेळ म्हणटा तीच रेट आसा
आमी आतां कितें करतात पयलीं आमी एकच शामेळ हाडटाले आतां कितें जाल्यार नवे हाडपाक तयार जाल्या हेणी कितें केलां सादी मटेरियल जे हेची शामेळ आसा पळय त्यो हाडल्या हांवें कितें केलां आतां गेल्या त्या वर्साच्यान हांवें बी 5 तरेची शामेळ हाडल्या एक सवाय शामेळ आसा ती 1000 रुपया एक शामेळ 1200 आसा एक 1300 आसा 3000 आसा एक 5000 आसा ही सवाय आसता पळय शामेळी ती 4-5 वर्सां तेजे व्हॅल्यू आसता तेका तेजी लायफ लावपाक म्हारग शामेळ आसता 15 वर्सां काय जायना बाबा कडेन हातूंतच आमगेले जे शामेळ येता ते पिडीचे घुमट कसो पडटा मोठे पळय हे आसता 1,500 पडटा हेजे आतां मोठे आसता 1800 हेज्या बारीक आसता 700 रुपया तरेतरेची घुमटां आसात. आतां हे कुडचडे बाजार म्हणटा फेमस सावड्डे जावं कुडचडे केपें मागीर सांग्यार हांगा लोक प्रचंड येतात हे फावटी कशें आसा ह्या फाटी कितें कुडचड्यार म्हणटा हांगा मोठो बाजार केपेंच्यान लोक येतात सांग्या वयल्यान लोक येतात त्या सायडीच्या पलतडच्यान दाबाळच्यान बाजार बाजाराचो वतात आनी आयज कितें जालां आयतारा म्हणटा हांगा सामकी प्रचंड गर्दी पडटा आनी आतां 1-2 दीस उरता पळय तेन्ना सामकी हांगा प्रचंड गर्दी पडटली आमकां पसून हांगा गिरायक करपाक 4-5 मनीस हांगा हाडून दवरचे पडटात गडगडीत बाजार जाता आनी देवाक गणपती सगळ्यांक आशिर्वाद दिता.